मेंबर्सा कडल्यान म्हादईच्या संबंदी बरी सजेशनां आयिल्लीं आसा. तातूंत एक सजेशन सामकी प्रामुख्यान तें म्हटल्यार आमी सगळो फॅक्ट आनी फिगर्स घालून आमी जें कोर्टान दिल्लें आसा सुप्रीम कोर्टान तेंच मातशें परत रिपीट करचें आनी जॉयंट इन्स्पेक्शन करपा संबंदी आमकां परमिशन दिवचें. हें जॉयंट इन्स्पेक्शन प्रवाहाचे मेंबर्स आसतले आनी आमचेय ऑफिसर्स आसतले. कळ्ळें ना, जेणे करून एक इम्पार्शियल रिपोर्ट आसा पळय न्ही तो सुप्रीम कोर्टाक वचूं. आतां जालें कितें, आतां सगळे सबज्युडीस म्हणटात. प्रवाह कमिटी म्हणटा सबज्युडीस, कर्नाटका म्हणटा सबज्युडीस, आमी म्हणटा सबज्युडीस. म्हणटा तें ताका लागून सुप्रीम कोर्टांतले एक जर ऑर्डर मेळ्ळी वीच आर गोईंग टू आस्क फॉर इन द मंथ ऑफ तुजे नोव्हेंबर. कळ्ळें ना. आनी बाकीची सजेशन आयलां पळय न्ही म्हणजे गुगल इमेजीस आसा पळय न्ही तो दर म्हयन्याक घेवचो म्हणजे जेणे करून तांचे कितें थंय एक्टिविटी चलता जर जायत आमचें लक्षांत येता. नेक्स्ट मिटींग महाराष्ट्रा इज रिक्वेस्टेड वी आर क्वायट कॉन्फिडंट कित्याक जो फॅक्ट आसा पळय न्ही तो सगळो फॅक्ट आमकां लिपोवपाचें ना. आमचें इन्स्पेक्शन करपाचें ना, आमी गोंयांत यो म्हणटा आशिल्लो, तुमकां जाय तें या म्हणटा आशिल्लें. ताणें जें कितें केलां पळय न्ही हें अशें लिपून दडून केल्लें आसा. आमकां आमचें दिसता की आमची केस सारकी स्ट्रॉंग आसा.